तुवें सांगिल्लें म्हाका इलिगल न्हू, कळ्ळें न्हू, तें क्लिनीक जात तें इलिगल न्हू तुवें सांगिल्लें, आनी तुमचे वचोन थिंग बसवलें. मागीर दॅट मिन्स 5 सपोर्ट करता इलिगॅलिटीक. काल आतां हांवें पळयलो इन्सिडंट न्हू, हो नेचर्स हायडवे हांगा जालो तो पयलो इन्सिडंट न्हू. हे 5 म्हूण तें इम्युनिटी दिताय. आतां चोय कितें जालें जाल्यार 5 म्हणटा आपणाक हें कित्याक दिलें ना, कोणें कंप्लेन कित्याक केलें ना. 5 कित्याक कोताय आमी कंप्लेन दितली म्हूण तुमकां 5 कोताय. ओ तुमी इलिगॅलिटी चोवपा जाय म्हूण तुमकां 5 कोताय. वयल्यान व्हिडिओ काडटे भुरग्यांचे खंय पुलीस कंप्लेन जाता. कित्याक तूं इलिगल कोतलो 5 म्हूण आनी तेंचे कंप्लेन कोतलो मुगे भुरग्यांचेर. सेक्रेटरी हेचेर तूं म्हाका सांगू, तूं हेड ऑफ द पंचायत आतां, तूं सांग म्हाका हे इलिगल शेतांत करूं जाता कितें, कमर्शियल कितें एक्टिविटी करूं जाता. 5 सांग सरपंच, तूं आज चेर कोता सांग इलिगल एक्टिविटी कितें शेतांत करूं जाता कमर्शियलू. तोंड उगड ना आनी वय म्हूण तें ना. बट वाय इट इज टेकिंग सो मच ऑफ टायम. कितुले पाटी थिंगा लोक बोवाड मारता, रातीको म्युजीक हें जाता तें जाता. थिंग कितें प्रॉब्लम जाल्यार मागीर हांव पंचायता रिस्पॉन्सिबल दवरतलो आनी पुलिसीक. गेल ते पाटी भुरगीं थिंगा पोण मौन आहलीं, अनकॉन्शियस आहलीं. हे पाटी थिंग झगोटाय एकमुखामान. तरी सांगाय म्हाका आतां तुम कोताय कोनाय तें, ना जाल्यार तुम बंद कोनाय, म्हाका प्रॉब्लम ना. हांवूय ट्रेड लायसन्स एप्लाय कोता म्हज्या शेतांत, म्हाकाय दिये. सिंपल. सगळे पंचायतां लागू जावपा जाय. जर तो शेतां जर तर तुमकां अशें करून करूं जाता कमर्शियल एक्टिविटी आनी वयल्यान ट्रेड लायसन्स तुमी तांकां इश्यू कोताय, हें हुंचे ग्रावंड्सांचेर तुमी इश्यू कोल्लें. सिकेरान कोल्लो तेदो वचोन कितें ना जाल्यार हांव आतां सोपो कलेक्शन हांव कोतां. म्हाका दिसा 1,500 येवपा जाय. तुमी थिंग कितेंय कोरे, कितें तें इलिगल आहा. पयलें तेगे सिकेर आसता हूंय तेगे पास जाल्लें सगलें. तेचे फाटल्यान आतां कितू वर्स जालीं इलिगली चलता. कितू बॉडीज येयल्यो, पंचायत बॉडी चेंज जाल्यो म्हळ्यार कोण विचारना. आमकां विचारूं नाका आसलें. म्हळ्यार तो बारीक मनशांक त्रास करूं मोता, हे रिक्षावाल्यांक हेका तेका. तरी आमी हेंक त्रास करपा पडलाय. हें बंद जावपा जाय. तुमकां जाय तेशें करून करूं मेळटलें, तुम पंचायत आहाय मू, आनी आमगे बारीक मनशां करूं मेळपा ना. जाय तेजो धंदो करूं सोदताय. शेतांत घर काडूंकय सोदताय. सगळें लिगल कोराय न्हू तेंय. तूं क्लिनीक आहा म्हणटा इलिगल, तूंच वचोन क्लिनीका ते MLA गे तोतला बरें तूं बसोता. तो तोतला म्हणटा आपणा म्हणटा धिरयो घालपा हांवें सांगलोलें. हांवें एकल्यान सांगना, जायते जाणां आसले थिंगा. तो म्हणटा हांव इलिगल कोता, तें इलिगल चलत तें तेजे धोळे फोड्याय तोतलाचे. हे आम आदमी कोत मुगो सारकें वायोलेशन. तुमकां पावर्स आहाय सेक्रेटरी, तुमकां पावर्स आहाय तें सील करपाचें सांग. मागीर कित्याक जायना आतां कितें करूं नये सांग. आतां वॉर्ड 5 तो कांय कंप्लेन करपा ना. आतां तुका हांवें कितें कोलो जाय सांग. तुमकां पंचायताको पावर आहाय सील करपाचें तें सांग. सरपंचान सांगूं जाय तें. आहाय पावर्स, आहाय पावर ओ नाय तें सांग. पावर नाय, पंचायता लॉक मारे नाका पंचायत. तुम फोकाण करून येयले, गरीबा त्रास करून येयले. थिंग कोण बारीक मनीस घर काडटा थिंग वचोन तुम बंद कोताय. एक दारीकची ड्रेनेज कोताय थिंग वचोन बंद कोताय. आनी तुमगे 5 मेंबर कोताय ते तुम आयकताय. आनी तोवूय जाल्यार पावर कोण आहा क्रूज MLA सगळें इलिगल दिसची पडा, तेंच दिसची पडा.
म्हाका सांगाय म्हाका आन्सर जाय हें बंद जावपा जाय ह्यो मिटींग हे केसो मिटींग ह्यो कितें हिंग रिफॉर्म्स कितें आहाय फकत दुरीक करपाचें दुरीक मोडपाचें हे रिफॉर्म्स म्हाका इतलें कळोन जाय बाबा तुमकडे पावर्स आहाय वो नाय ते इतलेंच तूं आज चॅर कोता तेदूच तूं चॅर कोला तूं फ्रँका रावला सायन मारपाक तुवें सायन इट इज नॉट अबाउट ऑथॉरिटी यू आर द डेप्युटी सरपंच इफ ही इज नॉट सॉरी फ्रँक वॉज नॉट वेल It is not that. It is not he is coming. तू तें चार्ज दिवपा जाय पूण आतां तो बरो ना हाल तो charge to return to Gilna, no, straight away, so you should not sit on that chair. 100%. You should sit side. Once you give a charge, you are authority. आणि त्या चेराचे बसून आहा त्या चेराचे I'm taking a concern. This will be misused always. This is one of the case. When he is not giving you charge, you don't tell this one. Don't administer. हा No, because secretary that day called me and he just told me, Deputy, can you please come? I thought Secretary because he called me and he said, Deputy, can you please come? I thought like evening function as well, no? See- But Sorry. secretary never told me anything. And Maggie South Africa to keep was No, secretary duties So this is what he said. I didn't know. I just came. आता म्हाका एक सांगू आता तुका चार्ज हय Sarpaj is not well, and we know he is really not well. How can issue he should gracefully say I am not well and let others handle the issue. बट शी वॉज शेअरिंग इट त्या चेराचे बसून आसले बरें आतां हे सगळे आतां चोय ती चल जालें खबर आतां बाबा म्हाका हें कितें तुकोडे पावज आहाय हें सील करूंक ओ हांवें आनी खूंय वचपा जाय कित्याक 5 मेंबर तोच कांय आपणाचें कंप्लेन करपा ना म्हाका सांगाय तुमकां पावज आहाय वो ना ते आनी नाय न्हू पंचायत लोक मरे आनी तुमी मिटिंग्यो बी भानगड्यो करपाक बंद करी सायन मान गेल ना हांवें घराक वचोन सायन मान हाडया कित्याक तो कॅट कोतालो हा हांवें घराक वचोन सायन मान हाडया आनी तेरे आसतो मुगे फोन उबा नासले म्हाका हें सांगाय म्हाका वालेंतीन पावज आहाय Powers, the panchayat will take a Ah. decision. We'll take a decision. When? Panchayat, let When? panchayat take a decision. Let them panchayat discuss. We'll discuss this matter. Panchayat discuss. ऐक गो ए बाय ऐक पयर तूं सांगत थंय हांव तुका भितमू ऐक ना रे ऐक रे तुका हांव भितमू तुका कित्याक भिता तुगे कितें थायलो हांवें तूं सांगत थंय मुगो आपणा भित म्हणून तुगे कितें थायलो आहा आं ऐक आतां दुसरें तूं पड म्हणटा न्हू हांवें बरोवन दिवपा जाय मग तुका 5 कित्याक उलय कोणा गेले हें कितें रे बाबा हे सांग रे उलय रे आमी कोणा गेलें बेश्टें हें घेतली बेश्टी हें घेतली 5 कित्याक जालें गो 5 जालें कित्याकू ना ना सोड न्हू तूं अग्रो ना तापोन उलय ना तुवें म्हण सांग आतां तुवें बरोवन दी मू तूं बरोवन दी मू तें कितें म्हण आतां तूं बरोवन दी मू इलिगल बरोवन दिवपा जाय आगो इलिगल कित्याक आयक गो कोणें बरोवन दिवपा जाय 5 आतां खंयची 5 आनी तेणें बरोवन दी मू सांग आपणाक इलिगल आहा मू तेका बरोवन दी मू सांग तूं म्हाका सांगता तापोन उलयत म्हणचे तूं सांगता तुका हांव भित म्हणू हांव कोणा भिना आं मागीर भिना जाल्यार तुका धर त्या रिक्षावाल्यांक पयशे खावपा सोदताले ती तुमी हेस्ता दिसाक आनी वयल्यान तुमी सांगता वयल्यान तूं हें तुगे सांग रे आतां तूं सांगू तें सांगता बरोवन दिवपा जाय खंय आमी जर तरी विलेजान बरोवन दिवपा जाल्यार तुमी 5 कित्याक बसयले सांग लोकांन बसयले म्हळ्यार तुमी सगल्या बिल्डरां कडेन बी कंप्रोमायज रावपाचें आनीक ऐक तुमी सगल्या बिल्डरां कडेन बी कंप्रोमायज रावपाचें लोकांक केशी घालपाच्यो लोकांक कोर्टां वचपाचें आनी आमी भोगपाचें
आनी तुम बरें कोण हें करपाचें पंचायत घेवन ते कॉग्निझन्स जाय जाल्यार जस्ट कांय प्रॉब्लेम कॉग्निझन्स जाय जाल्यार कॉग्निझन्स घेवपाकूच पडटलें तेका हांव सांगिल्लें जाल्यार डिस्कस कोताय म्हणून Dis- when give me Now a the meeting is going on, we will discuss Ah. and then get back. it is not get backing seal the premises simple सेक्रेटरी चोवन दिलो कितें करपाचें हय सील द प्रिमायसीस आनी कांय ना हें सांगता कित्याक हें जालें चड तुमकां जाय तशें करून चलपाना पंचायत आमकां जाय तशें करून चलतली आनी जर तर हें जायना न्हू फाल्यां हिंग पंचायतीन कितें जाता तें तुमचो हें कितू भुरगे आख्खे गांव एकठांय कोता हो म्हणटाय न्हू तुमी इलिगल कोताय आपण आख्खी विलेज एकठांय कोलो कोण आहे रे विलेजीन तूं ते तुमचे कडेन कोण आहे आता तोतला आहा तो दिसा दुसऱ्या विलेजीन तुला ते काम भिताय त्या तोतलाकू तो म्हणटा इलिगल हेच आप कोता आम आदमी पार्टी कोता इलिगल हाकेच क्लिनीक इलिगल नेचर्स हायडवे इलिगल क्लिनीक इलिगल म्हणून सांगलो मगो ते मेक तेगू परमिशन घेयला No, see, I tell you, that day they just wanted to bless it. आय गो हितू मिस्टेक आमगे पाद्रीची आहा हांव सांगता ते वचोन थिंग मिस म्हणटाय हेंक कोयंतूर कोताय ते फकत क्रिस्तांव यूज करतलो क्लिनिकू कोंकणो यूज करपाना मोयड यूज करपाना ब्लेसू कसो ब्लेसिंगू पयशांचे